देवाचें जिवीत देवाचें देणें हें विसरूंक फावना. एकदां सोरोन गेलेलें जिवीत आमकां परत मेवना. मनशाचेर केन्ना मरण येयत तें सांगोंक जायना. कितलीं घडयल्यार दुकां मेलेलीं परत येवची ना हें आमी सगळ्यांक जाणा. खबर तुमकां हांव सांगतां, एका गांवान घडलेली गोरकार मरण गोरकांती एक सुरी जालेली. एकट्याच पुताक वाडोवून जायतेच गोश्टी सोंसताली. धाकटीच एक सर्वीस करून पुताक ती शिकयताली. तिचो वाडून जातोच व्हडलो लागलो कामाक वचपाक. माय पुतो गाई कोशेचे दीस ती लागलीं सारपाक. अकस्मात पूत तिचो सांपडटा मारेकार दुयेंसाक. असलें नासलें विकलें मायन जायतें चूक सोंसलें घडलें ना पुताक वाचोवपाक. मोडें काशावान घालून काशाव फुलांनी भरलोलो. तोरमाचेर ती पोरमोणें सिमितेरीन पुरलोलो. एकटोच मोगाचो पूस सोंपलो, काळजाक धोको बसलोलो. रडोन रडोन जिवीत तिचें दुखाचो समदीर जालोलो. एक दीस न्हिदलेली आसतना तिका एक सोपन पडटा. सपनान येवून पुतो तिचो तिका अशें सांगता. म्हज्या काशावान घातलेलीं फुलां आजून ओलीं आसात मेजता. ती फुलां सुकची ना म्हाका न्हीद पडची ना माय तूं कित्याक रडटा. संवसारान अशें घडटा आमचो मोगाचो कंटोळी सोंपता. ताच्या फाटल्यान जिवीत आमी फकत रडण्यान सारता. मेलेली आमकां दुखी न्हय पूण कुशाल पळोवंक आश येता. मेल्ल्या खातीर कुशाल जिवीत जिये तेन्ना चोत्म्याक शांती मेवता. कुशालकायेन देवाक मागणी भेटूय देव आमकां वेगोंक रावता.